आयज सगळ्यांनी हांगा दिसभर आपली कला सादर करून आयज मोठी जबाबदारी महिलांचेर घरा कडेन वचून दुसरी तेंची जबाबदारी तिची वाट पळयता. म्हणून हांव चड उलोवपाक टायम घेवपा ना, पूण आयज खरें कौतुक करता हांव रमाकांत आनी बोलो आनी आतिशाची तेंची टीम आसा पळय, तेंच्यांनी कंटिन्यू गेली 3 वर्सां आमच्या महिला खातीर देशभक्तीपर गीत आयोजन करून तुमकां तेंच्यांनी एक माची दिली आपली कला सादर करपाक. आनी आयज खरेंच महिलाक आमी म्हणटा की महिला खंय फाटी ना, महिलाक खूब फुडें पावल मारला आनी आयज देशांत महिलांक बरें स्थान आसा. स्पेशली ही जी संकल्पना आसा ती येवपाचें फाटलें कारण कितें आतां सगळे फेसीस टेन्स दिसता सद्याक, कित्याक घरा कडचें टेन्शन आसा, केन्ना घरा कडेन पावतली आनी फुडली जबाबदारी आसा, कळटा तें. पूण खंय ना खंय तरी कितें आसता, तुमी ल्हानपणांतल्यान जेन्ना व्हड जाता तेन्ना स्कुलान वयता, आमी भुरग्यांक पळयता आतां खुबशे कलागूण भुरग्यां मदीं आसा, पूण जशें लग्न जालें आनी फुडें पावले ते कलागूणच म्हणून उरता, एक्सपोजर खंयच मेळना. आज देशभर इंडिपेंडन्स डे मनयलो जाता. तुम्ही आज सकाळी आमचे भारताचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचे भाशण लाल किल्ल्याचेर तुम्ही आयकलें आसतलें आणि त्या भाशणात आमचे माननीय पंतप्रधान चड करून आमच्या महिला वर्गाचेर उलयल्ले आसात. तुम्ही जाणात की महिला म्हणजे वुमन एम्पावरमेंट म्हणजे महिलांचे सशक्तीकरण. त्याच बरोबर आयच्या देशाचे युवा वर्ग जे मुखाल्ले भारताचे एक मोठे नागरीक आणि जे विकसीत भारत 2047 जे वर्साक आमचो विकसीत भारताचो जो आमी स्वप्न पळयिल्लें आसा ते सगळ्या युवा वर्गाचेर आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी उलयल्ले आसात. आमी म्हणटा चूल आनी मूल, मनीस जन्मा येता आसतना रडत येता आनी तो त्याचा अंत जाता तेन्ना तो दुसऱ्या रडयता. ही स्त्री शक्ती ही मोठी शक्ती. ह्या स्त्री पासून म्हणटा तो मुशाब्द म्हणटाची निर्मिती जाता आनी त्याची पासून ह्या पेरेडाचो घडामोडी ज्यो घडटा त्यो आज म्हणटा त्यो आमी म्हणटा आज पळयतात. ह्या पेरेडा भितर हांगा ह्या आमच्या युनायटेड फ्रंटान महिला वर्गाक जो पळय आज व्यासपीठ दिला त्यांची कला म्हणटा ती कौशल्य दाखोवपाक आमकां मेळ्ळा, त्या बद्दल म्हणटा तें ह्या युनायटेड फ्रंटाचें हांव कौतुक करता. स्थापन केलो आणि तो स्थापन करपाचो एकूच हेतू की आमी वेगळ्या वेगळ्या विंगड मळाचेर म्हणजे आमी संस्कृत मळाचेर जावं खेळा मळाचेर आनी संस्कृती मळाचेर म्हणजे प्रत्येक मळाचेर आमी खंय उरपा जायना आनी आर्ट कल्चर ह्या सुद्दां बाबतींत आमी खंय फाटीं उरपा जायना. म्हणून आमी वेगळी वेगळी कंपिटिशनां फ्रंटा मार्फत आयोजीत करीत आसता आनी बरी सक्सेसफूल घडोवन हाडटा. 79 इयर्स कंप्लीट जावन 80th इयराक आमी पदार्पण करता. पण आज एक विचार करपाची गरज आसा की 79 इयर्स कंप्लीट करून आमी महिला आमचे स्वताचे डिसिजन घेवपाक इंडिपेंडंट आसा की ना. कित्याक आमी जेन्ना स्वताक लागून जेन्ना आमी उबे रावतली, खंय तरी आवाज करतली, आपले स्वता खंय तरी करियर मुखार व्हरपाक आमी जेन्ना फुडें सरून जेन्ना आमी आपले स्वप्न पूर्ण करपाक मुखार सरतली तेन्नाच खंय तरी आमकां आमी एक इंडिपेंडंट जातली. आयज तुमकां खूब कडेन अशी माची मेळटा, पूण प्रत्येक महिला आपले कितें ना कितें कारणान फाटीं सरता. एखादें कोणी म्हणत कितें गाय, कोणी हासत आमकां लज जातली गाय अशी म्हणून फाटीं सरता. पण आज प्रत्येक महिला ही सगळी शिक्षीत जाल्ली आसा आणि प्रत्येकाक एक खंय तरी प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो. त्या महिलांक स्वताच आपल्या त्या प्लॅटफॉर्माचो उपयोग करून आपली कला मुखार आपली सादर करपाक जाय. सत्याच्या मार्गात, शांतीच्या मार्गात आमकां स्वातंत्र्य घडोवन हाडलें. लोकमान्य टिळकान सार्वजनीक गणेश उत्सव साजरे करून, शिवजयंती साजरी करून हें स्वातंत्र्य घडोवन हाडलें. स्वराज्य माझा हो जन्मसिद्ध हक्क आहे आणि तो मी मिळवणारच. अशा धर्तेर आमकां जायत्या विरांनी, आमचे खुबश्या विरांनी ती याद करपाची आयज गरज आसा. आनी ही याद करपाक आमकां सगळ्यांक एकठांय हाडल्या. रमाकांत, बोलो आनी आतिश हे सगळ्यांनी आमकां एकठांय हाडल्या आनी खरेंच हांव तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट करता. खुबसो टायम तुमी हांगा उपस्थिती रावली आनी हे कार्यक्रमाची शोभा वाडयली. जेंकां प्रायज मेळ्ळा तेंचें अभिनंदन करता. जेंकां मेळना त्यांनी फुडें जजान सांगलें तशें जी दुरुस्ती करपाक जाय आपल्या कले भितर. हांव सुद्दां पयलीं
काराओके सिंगींग म्हणपाक भितालो, पूण आतां हांव प्रॅक्टीस करून करून मातसो खंयच्या स्टेजीर म्हाका मायक दिलो आनी काराओके सॉंग लायलें जाल्यार हांव डेफिनेटली कॉन्फिडन्सान तें म्हणटा.